Kasti villages in Sangim held a meeting with Sarpanch Baban Gaonkar, Panch Balu Rekdo and leader Suraj Naik demanding revocation of the NOC for the piggery farm. वो सामको इतलो लागी क्लोज लागी आसलेलो वो नाला इतू आमी 99.9% हिंदू सांगा ते सगळी गणपती हाताळणी हे नाल्याक विसर्जन करतात. इतलो सेक्रेट आमगे वो नालो सरस्वती वेळार मूर्ती आमी विसर्जन करतात आनी सगळे आमगे देवकारी हे हांगा आसता हे व्हळाक आसता. तेन्ना हे जे पळय पोल्युटेड उदक वेस्ट येता युरिनेशन येता हो पिगरीचें तें सगळें तो हितून सोडटा आनी वॉटर पोल्युशन करता. आमच्या लोकांचो एकूच डिमांड आहा हांगा हें बंद जाचें सगळी घाण सगळी व्हांवून तेंगेले दुकरां सगळें व्हांवून पुलाच्यान येता आनी आमी हांगा गणपती बी पायतात. हें बुरशीपण जाले कडेन सगळें अशें हें आमचें बंद जावचें. काय जाता आमकां हें सगळें उदक आमचें पोल्युटेड तसो आमकां गांवांक न्ही सावंड पोल्युटेड डुकरांचो कर्कश आवाज दिसभर प्लस घाणींनी रावपाक जायना आमकां जेवण सुद्दां चलना. पंचायतीक परत एक पंचा सरपंचाक आनी पंचाक धरून मिटींग दवरलेली आनी ते कारणाक लागून गांवांतल्या लोकांनी ही NOC तांकां कितें NOC दिल्या पंचायतीक ग्रामसभेक येयनासतना जी ते तेंचे मेंबरांच्या हातून दिले कडेन आसा ती रिवोक करची आनी बंद करचो प्रोजेक्ट म्हणून. पंचायती वटेन पंचायती सदांच गांवचे वटेन आसतले हांगासर कितलेशे लोक येयल्ले आसा आनी खरोच तेजो वास हो खरोच गांवां येता आनी तो असो एक वास आसा तो सगळ्यांक भुरग्यांक व्हडल्या सिनियरांक जाणटेल्यांक खरें हार्मफूल आसा. हे जे पिगरी फार्मांतली जे लिकेज उदक येता आनी त्या व्हाळांतल्यान जेन्ना येता हेच उदक काली न्हंयक वयता आनी काली न्हंयक गेले नंतर जे उदक डॅमाचें सोडटा तितून मिश्रीत जाता. म्हणून अशें दुहेरी आनी तिहेरी म्हणटा तशें जे लोकांक त्रास जाता जनावरांक त्रास जाता ज्यो नॅचरल व्हाळ आसा किंवा नॅचरल ज्यो विहिरी ज्यो आसा त्या उदकाक त्रास जाता. अशें आसतना हे पिगरी फार्म जे आसा ते कित्याक जाय अशें करून हो ठराव घेवन तो दिल्लो आसा आनी जाता तितले बेगीन जी NOC पंचायतीन दिल्ली आसा ती रिवोक करची आनी लोकांक सुस्कारा दिवचो इतले लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर काले.